कळंगूट पुलिशेन आनीक एक सेक्स रॅकेट उक्ताडार हाडला. कोबरावाड्यार धाड घालून पुलिसांनी शिंदळकी वेवहारांतल्या दोगांक अटक केली. थंयच्यान दोगा चलयांक सोडयल्यात. फाटल्या 8 वर्सां सावन हे रॅकेट चलता. एक मोटारूय पुलिसांनी जप्त केल्या. इतले मजगतीं असल्याच आनीक एका वेवहारांत कळंगूट पुलिशेन 2 चलयो आनी 2 तरणाटे धरून 4 अटक केल्या. एका बांगलादेशी चलयेक शिंदळकीक लावपाची बळजबरी केली म्हणून तांचेर आरोप आसा. Second case, which is registered yesterday under Immoral Traffic Prevention Act. In this case, Kalangut police has again done a wonderful job by arresting 2 persons and rescued 2 girls. Those persons who have been arrested are Mr. Sameer Sharma, native of Bihar, and Mr. Lalit Kumar, native of UP. They are settled in Parvarim. A few days back they came to Goa and they used to procure the girls from Mumbai. The 2 girls who have been rescued, namely Shobna, age 26 years, and Rupa, age 28 years, both name changed. The 2nd June 2012, she revealed that she is a Bangladeshi girl and she migrated to India and settled in Mumbai way back 8 years, way back in 2004. And one Mr. Raj Sharma purchased her from one Karan in Mumbai, and Karan sold her for the consideration of rupees 10,000, and thereafter Raj Sharma brought her to Goa, and they are settled in South Goa, Madgaon. On 30th August, they have arrested 3 persons, namely Raju alias Raj Sharma, age 56 years, second Umesh alias Ranjit Borkar, and the third a lady, Mrs. Sangeeta alias Sonia Sharma. They were arrested in connection with a case registered earlier on 22nd June 2012. The Kalangut police had registered a case under ITP Act on 22nd June 2012, in which 5 accused persons were arrested. The sex racket was run by a Russian lady. फोणेच्या कोयराचो प्रस्न सोडोवपा खातीर जण एकल्यान आपल्या घरातल्या कोयराचो विलो लावचो असो उलो भारत स्वाभिमानाचो दोतोर सूरज कणेकारान मारला. आदलो नगरसेवक अजित प्रभुगांवकारान घडोवन हाडिल्ल्या मिशन गार्बेज कार्यावळीत उलयतना दोतोर काणेकारान हो उलो मारलो. पालिकेचो कुट्टीचो कोयरा विलो प्रकल्प आडकल्ल्यान फोंड्या सध्या वता थंय कोयऱ्याच्यो राशी उखली नासतना पडल्यात. तुमकां जागो ना ही सबब वेगळी, पण जागो ना जाल्यार तो जागो नाच म्हणून तुम्ही नागरिकांचे हाल करतले, ताचेर उपाय कोण काडटलो? तुम्ही ते कित्याक बसल्यात? हांव कोणाचेर वैयक्तीक आरोप करिना, वैयक्तीक नांवय घेना. आपल्या घरांतलो कचरो आमीच रस्त्यार उडयतात. हे जर बंद जालें सारकें जायत आनी ह्यो कचऱ्याचो जर विल्हेवाट व्यवस्थीत रितीन जर प्रत्येकान केली सारकी जायत तर कचऱ्याचो प्रश्न जवळजवळ 50% सुटू शकता. गार्बेज हो इशू आम्ही तयार केला, आमच्या तकलेन आसा, आम्ही सिरियस ना ताजेर. तुझ्या घरांच्यान तू जेन्ना प्लास्टिकची पिशवी व्हरता तेन्ना तुका दिसूं जाय ही प्लास्टिकची पिशवी हांव घेवन कितें करतलो. फक्त ताणी ते 40 mm घेतला आनी ते तशें दितले अशें न्ही. ओके, थोडेशें पॅकींग जें आसा ज्या जाग्यार आमी ते अवॉयड करपाक शकना, पण तेच आमी जर तर घरा कडेन जर तर आमी ते कलेक्ट केलें आनी आमी प्रत्येकान एक 10 घरां म्हण किंवा 20 घरां म्हण, आतां जे कोण सगळे जण तर आसा खंय तरी तांकां भावना दिसली आमचे फोंडे बरें जावचें म्हणून आयिल्ले आसा. ते समज जर तर एक 25 घरांची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जर तर तयार आसा आनी 15 दिसांनी जर तर ते कलेक्शन करपाक आमी येता. राष्ट्रवादी काँग्रेसीच्या राज्य कार्यकारिणीन प्रदेश नेतृत्वात बदल करचो म्हणून मागला. समितीची शुक्रारा पणजे पक्षाचो गोंय प्रभारी संदेश कोंडविलकराच्या हजेरेत बसका जाली. हे बसकेत ही मागणी केल्या, पूण कोंडविलकरान तांकां नेतृत्व बदलचे पयलीं पक्षाचो विस्तार आनी बुन्याद घटमूट करपाचेर लक्ष दिवपाचो सल्लो दिला. काही मेंबरांनी लीडरशिप चेंज करायला पाहिजे असा मुद्दा काढला, तो तुम्ही कसा हाताळणार? बघा, जेवढ्या व्यक्ती तेवढ्या उक्ती, समजलं का? आज आमच्या समोर लीडरशिप बदलण्याचा कोणताही उद्देश नाही आहे. म्हणजे काही ना असं वाटलं की लीडरशिप बदलली पाहिजे, हा त्यांचा वैयक्तिक विचार झाला, परंतु बदलायची की नाही ते आम्ही ठरवणार आहोत. आणि म्हणून आत्ता जी लिडरशिप आहे त्याला घेऊन त्याच्या नेतृत्वाखाली आम्हाला संघटन करायचं आहे. आणि नुसतं आम्ही याच्यावर थांबणार नाही आहोत.
तर आमच्या पक्षाचे जे धोरण आहे की सभासद नोंदणी करून आपली लिडरशिप आणणं, तसंही आगामी काळात आम्ही काम करणार आहे. त्यामुळे जो जास्त काम करेल तो उद्या लीडर होऊ शकतो. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसावा.